गोंयकारांचो उत्साह पळयत जाल्यार 2017 बीजेपीचेच सरकार येतलें हातूंत दुबाव ना। ते सांगपाक खंयच्याच सर्वेची गरज ना म्हण रक्षा मंत्री मनोहर पर्रीकार उलयलो। ताळगांवां बीजेपीचो विजय संकल्प मेळावो जालो। मुख्यमंत्री पार्सेकारान ताळगांवां हे फावट बदल जातलो म्हण विश्वास उक्तायलो। इतली गर्दी आसा ती गर्दी दाखयता की ताळगांवकारांनी भले कालचे फावटी चूक केली आसा, ती चुकी सुदरोवपाची संद आमकां लोकशाहीन बेगिनाच बेगीन दिवची आनी ती चूक व्याजा सकट सुदरपाची जबाबदारी ताळगांव वासियांची आसा। ही भावना घेवन ह्या भावनेन तुमी हांगा आसात अशें हांव गृहीत धरता। तुमच्या तोंडा वयलो उत्साह हो सांगता। लोकांचो जो उत्साह आहा ताजे वयल्यान चित्र स्पश्ट आसा। तें सांगपाक आमकां कसले सर्वे किंवा आमकां कोणे दुसऱ्यान बुदवंतान सांगपाची गरज ना। आमकां लोकांचो उत्साह लक्षात येता, कारण आतां 9:30 जाली तरी सुद्दां लोक तशे शांतपणे 3, 3.5, 4 हजार पर्यंत लोक भायर धरले जाल्यार 4-1 हजार लोक हे शांतपणे बसलेले आसा, शांतपणे आयकत आसा। हाजे लक्षात येता की ह्या मतदारसंघात निर्णय कितें जालो, कारण लोकांनी आमकां 21 सीट दिल्या, तुमी आमकां पूर्ण बहुमत दिल्या, त्यामुळे हे मंत्री काडटा आसतना आमकां मातूय वेळ विचार करपाची गरज पडली ना। आमी खुबशे आतां एक एफर्ट्स घेवन आमचें काम चालू आसा आनी म्हाका खात्री आसा जे तुमी ताळगांव पळोवंक सोदता तें आमी तुमकां दितले। तशें हांवें म्हणलें, at the age of 32 I came into politics. खुबश्यो गोश्टी, खुबश्यो कशें वागपाचें, कशें उलोवपाचें तितको समज नाशिल्लो। आज भाई हांगा आसा, आमचे मुख्यमंत्री हांगा आसा, पार्टेचे अध्यक्षूय हांगा आसा। ह्या फाटल्या म्हज्या 6 वर्सांच्या पॉलिटिकल करियरान जर हांवें कोणाक दुखयलां, हांव सगळ्यांच्या उजीर तुमची हात जोडून तुमचे कडेन चूक मागता आनी तुमकां सगळ्यांक सांगता की तुमकां जें एक पॉलिटिकल लिडरान करपाक जाय तें फुडें जातलें, तुमकां जें ताळगांव पळोवपाक जाय तें तुमकां पळोवपाक मेळटलें। सत्तरींतल्या ब्रह्मकरमळी हांगाच्या ब्रह्मदेव देवस्थानाचो ब्रह्मोत्सव निकतोच भक्तिभावान जालो। हजारांनी भाविकांनी उपस्थिती लायली। ब्रह्मकरमळींतले ब्रह्मदेवाचे देवस्थान हे ब्रह्माचे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता। ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीरय लायव्ह पळोवंक मेळटात। नमस्कार।